Hello, good morning. हां, गुड मॉर्निंग. कोण तूं? पी जी रूम आसा म्हणून भायर बोर्ड घाला आसा गे? अशें गे? वय. सिंगल रूम गे शेअरिंग रूम? सिंगल आसल्यार बरें, शेअरिंग व्हडना. तुजो गांव खंयचो? हांव गटारांत आयला. खंयच्या गटारांत? छे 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 छे, गटारांत न्हय, गटारांत, गटात, चिकमंगलूर टावन, चिकमंगलूर. चिकमंगळूर बारी बरो गांव न्ही गे? वय वय, बारी बरो बारी. म्हजें एकलें काजीन आसा थंय, अंजल म्हूण सांगून गटार. वय, गटार खंयसर? गटार म्हळ्यार व्हडलें आसा गे. वय, तो व्हडलो व्हडलो गांव. गटार न्हय, गटा, गट म्हणचे ताका. चिकमंगलूर व्हडले गट ते. तूं स्टुडंट गी जॉब करताय? हांव जॉब करना आसा. जॉब करनासल्यार हांगा काल्याक आयलाय? हांव मैसूर काम करना आलो. म्हाका त्या कंपनीत हांव न्हू हांगा मँगलोर कंपनीक ट्रान्सफर केला तशें. हाच्या की पयलें तुवें खंय काम केलां? ना, हांव मैसुरांत मात काम करना आलो. थंय 5 वर्सां काम केलें हांवें. आतां म्हाका हांगा ट्रान्सफर जाला. काजार जालां गे या अंकार तूं? ना ना ना, म्हाका काजार जाला. भुरगीं घेतलीं तुका? भुरगीं गे? भुरगीं सद्याक जावनात, मुखार जातली. तुजी येजमान काले करता? येजमान ते आर्मी ऑफिसर, ते दिल्लीन काम करना आसा. हो, तशें न्ही गे. तुमच्या कुटुंबांत कोण पुरो आसात? कुटुंबांत सगळे आसा. मम्मी आसा, डॅडी आसा, भाऊ आसा, भयण आसा, भावोजी आसा, सगळे आसात. ती पण हांगा येनात. हांव एकलोच हांगा आसल्यार रावल्यार. I T गे एच आर? हांव एच आर. डे शिफ्ट गे night shift? Day shift, day shift. Work from home गे work from office? Work from office. Salary कितली? सॅलरी म्हयन्याक 1 लाख. नॉन व्हेजिटेरियन गे व्हेजिटेरियन? हांव पुर्ब गेलो न्हय, नॉन व्हेज. खंयचे सकट भास येता तुका? भास येता, हिंदी, इंग्लीश, कोंकणी येता, आमची मायभास. आतां तुका ना गे ड्रग्स, ड्रिंक्स, स्मोकिंग आनी काली पुरो संवय ना. आसा ना. गे? ना ना ना, ते पुरो ना. ते म्हाका येयना, म्हज्या कुटुंबांत येयना, ते कोणाक संवय ना. ओ मॅडम, आयताराचे मिसाक चुकाना आनी शुक्राराचे मांस मसले खायना आनी दुसरी आमची संवय म्हाका ना. जायत जायत. आधार कार्ड, रेशन कार्ड पुरो करेक्ट आसा मू? ते सकड आसा मॅडम. सांगले बरी, रेंट कितले? रेंट कितले म्हण म्हाका कितें गोत्त? मागीर? हांव ह्या घरची न्ही, हांव शेजारची. म्हाका मासली फ्रिज्जान दवरूंक म्हण हांव आयिल्ली. आतां तूं शेजारची गे? आं. हैं? ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? एक मर कोट मरया म्हणून जाता म्हाका हांगा. आतां शेजारच्या गाडे उलोवन आसा गे हांव हांगा. तूं कोण? हे का लाडला इलाय? हांव गे थंय भायर बोर्ड घाला, पी जी एक रूम दितात म्हणून, तशें हांव सोदून आयिल्लो हांगा. पीजी की गे? वय. खंय लायलाय तो? हांव गटारांत आयला. गटारात तावली गे? वय, गटारांत. एकल्याक सांगून जालें, हांगा रावल्यार जावचें ना, म्हज्या गटाक ते फाटी येता. आनी म्हाका हांगा खंयचेय रूम नाका. हांव खंय जाल्यार लॉर्जान वचून रावता. हाका काले जाले? बोर्ड घाला हांवेंच व आतां अशें उलयता, मागीर कशें? बरें जालें गेल्लो. आं, एकल्या गाडे अर्दो घंटो उलोवन जालें आनी हाज्या गाडे आनी परते आनी डिटेल सांगाचे की आनी विचारल्यार हांव मासली धरूंक आयली, साकर व्हरूंक आयली म्हण येई सांगूंक आसा. हांव येता हांगात हांव.